जाता आमच्या गांवांत भाऊसाहेब बांदोडकर ग्रावंडार ऑल इंडिया लेवल कबड्डी टुर्नामेंट जाता आणि हो ऑर्गनायज करता आमचो जोडशी कबड्डी क्लब अलॉंग वीथ माधवराव डोळीकर ट्रस्ट ग्रामपंचायत बांदोरा आणि सेवा ही सेवाभावी संस्था आसा ज्याची स्थापना 2022 जाली तांच्या तर्फे ही स्पर्धा आयोजन जाता 16 टिमी संबंध भारतांतल्यो इन्वायटेड टीम ह्या स्पर्धेंत भाग घेता आणि म्हत्व अशें की हो जो खेळ आसा गोंयांत 1968 मोठ्या प्रमाणात चलतालो 68 ते 85 पर्यंत तरी आमच्या हातूंतल्यान बरे भुरगे तेन्ना तयार जाले पूण मागीर इल्लो कमी कित्याक जालो म्हाज्या लक्षांत ना पूण कमी जालो पूण आतां बाब कामत आमचो गुरदास जाणे हाका म्हत्व दिलें आनी एक योजना तयार केली आनी हो टुर्नामेंट हांगा जावचो म्हणून फुडाकार घेतलो तांकां म्हजें निवेदन आसा की तांणी हो इतले पुरतो दवरचो न्हय सेवा ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आनी आमचो 200 कबड्डी क्लब आसा तांच्या माध्यमांतल्यान हो गोंयभर व्हरचो जेणे करून गोंयांत जे पारंपारीक आमचे गांव आसा आनी ज्या गांवांत अशे भुरगे आसा दणकट भुरगे तांच्या माध्यमांतल्यान हो खेळाचो प्रसार करपा खातीर मुखार सरचे आज ह्या खेळाक व्यासपीठ मेळिल्लें आसा ऑल इंडिया लेवल खुबश्या जशे T20 क्रिकेट टिमी तयार जाल्या तशेंच कबड्डीच्यो टिमी तयार जाल्या आनी तांकां व्यासपीठ मोठे मोठे बिझनेसमॅनांनी दिल्ले आसा आनी त्या खातीर हो जो खेळाक एक मोठी प्रगती गोंयांत व्हरपाक आमी शकता बाब मच्छीन ज्यांनी ऑर्गनायज केला ते सगळे इन्क्लुडींग आमची पंचायत मागीर सेवा हेचे सगळे मेंबर्स आनी स्पेशली आमचे जे 3 जाण आसा बाब दोणशीचे बाब गुरदास बाब सोनू आनी बाब मच्छीन हांणी मोठो पुढाकार घेवन हो टुर्नामेंट सक्सेसफूल करपा खातीर हातभार लायला तांचे हांव मनापासून अभिनंदन करता हांव आभार कोणाचेच मागना कारण आमकां हो खेळ देशी खेळ आशिल्ल्या कारणान मुखार वचपाक जाय आनी त्या खातीर तो प्रयत्न तांच्या माध्यमांतल्यान मुखार जावतलो अशें नमूद करता आनी परत एकदां हांगा आयिल्ल्या टिमीक सगळ्यांक मनापासून अभिनंदन करता तांकां शुभेच्छा व्यक्त दिता फाल्यां प्रजासत्ताक दिन त्या दिसाच्यो सगळ्या शुभेच्छा दितनाच ज्यांनी आमकां हें स्वातंत्र्य दिलें त्या सगळ्या ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र अभिवादन करता आनी म्हजे 2 शब्द आवडटा कबड्डी स्पोर्ट्स क्लब दोणशी यांच्या मनाक आजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण अशें टुर्नामेंट घडप ही सोपी गोश्ट आसना कारण आमी पळयताले ते आमी फक्त स्टेट लेवल मंडले तालुक्या लेवलाचेरूच आमी टुर्नामेंट पळयताले पूण आयज ऑल इंडिया इन्वायटेड हो टुर्नामेंट हांगा आयोजीत करून तेणें दाखोवन दिलें की आमी कितें करूंक शकतात तें पूण सेवा त्या बरोबरूच ते सेवाचें बीन तितलेंच कौतुक करता कारण ही संकल्पना सगळ्यांचे एक कडेन जावन जाल्ली आसा कारण हांव दोनूय एक संस्थेचे सेवा एसोसिएशनाचे आनी क्लबाचे देव बरें करूं म्हणटा कारण तांकां उत्कृश्ट अशें मार्गदर्शन मेळ्ळें आमच्या सराचें जाल्यार केन्नाय खंयची गोश्ट जरी फुडें व्हरतलो जाल्यार ताका कोणाक तरी पाठबळ जाय आसता आनी त्या खातीर सरान आमच्या तांकां ती पाठबळ दिली आयज दिसभर हो टुर्नामेंट आसतलो फाल्यां तेजी फायनल सांजे वेळार फायनल जातली तुमची सगळ्यांची उपस्थिती एकूण गरजेची आसा तुमी सगळे उपस्थिती जायत जाल्यार हांकां एक वेगळी उर्जा मेळटली आनी तांकां एक फुडें आनी टुर्नामेंट करपाची तांच्या मनान एक इच्छा निर्माण जातली हांगा सेवाचे बद्दल उलोवपाचें जाल्यार खूब आसा कारण म्हाका 3 आयज सांजचे आनी फाल्यां अशें 3 कडेन पूण सेवाचें आतां उलयचें न्हू सेवाचें म्हाका सांजचेच उलोवपाक जाय कारण तेंचे खूब वेगळे उपक्रम आसा कारण तेणी समाजा लागून जो वावर करपाचो पळय जे तेणी उपक्रम घेतलेले आसा कारण ते कौतुकाक पात्र आसा कारण वेगवेगळे वाठारांत तेणी आपली वेगळी खंय तरी एक वेगळी वाट चालू केल्ली आसा कारण NGOs जे आसता तेजे पेक्षाही वेगळी तरेची तेंच्यांनी सेवाची ही संस्था तेणी निर्माण केल्या कारण आमच्या गांवकाऱ्या वाठारांत म्हणून गरीब आसा तेंचे कडेन कांयच जायना अशे व्यक्तींक ते मदत कार्य करपाचें कार्य करता ते हांव सगळ्यांक सांगता प्रत्येक गांवागांवांत कबड्डी खेळटाले आज भारतभर खेळटा पूण गोंयांत जरी कमी जाल्लो आसा ताका भरपूर प्रतिसाद आसा एक वाव आसा आनी अशा टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमचो एक प्रयत्न आसा की आमचे जे भुरगे आसा गोंयचे तांकां एक बरो प्लॅटफॉर्म मेळचो एक भारतभरचे जे प्लेयर्स आसा
तांच्या बरोबर तांणी खेळून तांची एक उर्बा वाडची ह्या हेतूंतल्यान हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला. त्या खातीर सगळे प्लेयर्सूय जे टिम्स आसा, पार्टिसिपंट्स आसा, तांकां हांव शुभेच्छा दिता, ऑल द बेस्ट दिता. तुमचे बेस्ट स्किल्स, बेस्ट कबड्डी स्किल्स तुमचे एक स्पोर्टिंग स्पिरिटान तुमी हांगा सगळ्यांक आमकां दाखोवचे इतलीच विनंती करता. आनी उपस्थित सगळे हांगा जर रावले त्या खातीर चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, हांव मच्छिंद्र शिरोडकर, सेवा एनजीओचो फावंडर आनी प्रेसिडेंट. आयज आमी ऑल इंडिया इन्वायटेड कबड्डी टुर्नामेंट हांगा आयोजीत केल्लो आसा. तो म्हणल्यार कितें जालें की आमचे जे नॅशनल प्लेयर खेळिल्ले आसा, आमचे गांवांतले जे जाणटे जे लोक आसा, जे 60 वर्सां जाल्ले आसा तांकां, पूण ते एक वेळाचेर नॅशनल लेवलाचेर कबड्डी घेवन पावल्ले आनी खूब तांकां खंत जाता की बाकीचे खेळ खूब कडेन पावल्ले आसा पूण कबड्डीचो जो खेळ आसा तो खूब पावना. आनी तेंचें एक स्वप्न आशिल्लें की बाबा अशे तरेचें आयोजन जावपाक जाय आशिल्लें आनी तेंच्यांनी आमचो मॅनेजमेंट वा आमचें एसोसिएशन कोण आमचे कडेन एप्रोच जालें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तेंचें जें स्वप्न आशिल्लें की एक बरें भव्य दिव्य हांगा आयोजन जावचें, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे कडेन आयले नंतर आमी तें आयोजन नियोजन घेवन बसले आनी आयज अशे तरेचो आमी हांगासर एक ऑर्गनायज केल्लो आसा. 16 टिमी ज्यो आसा, ज्यो आमी टोटल इन्वायट केल्ल्यो आसा ऑल ओवर इंडियाच्यो. गोंयच्यो 8 टिमी आसा आनी गोंया भायले 8 टिमी आसा. गोंयचे 8 टिमी ज्यो आसा तांकां आमी प्रोविजन दवरलें आसा. 8 प्लेयर जे आसा ते गोंयचे घेवन येता आनी जाय जाल्यार उरलेले 4 जे प्लेयर आसा ते तुमकां गोंया भायले घेवंक जाता. जा जाल्यार तुमी सगळे घेवंक जाता. तशेंच 8 टिमी आसा तांकां आमी कंबायन घेवन आयज फर्स्ट रावंड नॉक आवट बेजिसाचेर जातलो. फाल्यां मागीर नेक्स्ट रावंड जातलो, सेमी फायनल आनी फायनल जातलो. तेजे पयलीं आमी एक एक्झिबिशन मॅच इन्वायट केल्ली आसा जी आमची खर्चाची आसा. ह्या टुर्नामेंटाक जो आमी आवट ऑफ गोवाच्यो ज्यो टिमी आपयलेल्यो आसा तांकां आमी अकोमोडेशन प्रोवायड केल्लें आसा, तेंचे ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी दिल्ली आसा, तेंचे जेवणाची वेवस्था केल्ली आसा. ह्या टुर्नामेंटाक फर्स्ट जे प्रायज आसा जे 50,000 प्लस ट्रॉफी आसा, सेकंड प्रायज जे आसा 30,000 ट्रॉफी आसा, सेमी लुजर जे आसा 10,000 ईच आसा आनी वैयक्तीक एथलेटीक प्रायज आसा. म्हणजे प्रत्येक मॅच जी आसतली जाका एनर्जेटीक प्लेयर म्हणून आमी म्हणजे तो दोनूय टिमींतलो वयता, विनींग जातलो को लूज जातलो तें खबर ना. बरो प्लेयर जो आसा, बेस्ट एनर्जेटीक प्लेयर म्हणून प्रत्येक टिमींतलो एक आउट है और इसी के साथ त्याच बरोबर फायनल जी आसतली, फायनली बेस्ट डिफेंडर आसतलो, बेस्ट रायडर आसतलो, वेगळी तरेची प्रायज आसतली तेंच्या खातीर. आनी फायनल जी आसा फाल्यां बरोबर 8 वरांचेर आमी फायनल करतले. तेजे पयलीं आमी सांज म्हणल्यार येतले. त्याच बरोबर आमी सेवा महोत्सव 2024 सो 2 दीस आमकां हांगा इंडियन एसोसिएशन म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर आनी बांदोडा पंचायत आमी स्टॉल जे स्थानीक लोक आसा तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा आनी ती ऑपॉर्च्युनिटी आमी तांकां स्टॉला एप्लिकेशन दिल्ली आसा. त्याच बरोबर आमचे 7 वरांचेर कल्चरल इव्हेंट आसा तो ऑर्गनायज केल्लो आसा. तेजो चीफ गेस्ट जे आसा ते आसा डेप्युटी डायरेक्टर जे आसा अजय पवार शुरू टैकल करना चाहते थे, डबल हैंडेड हाई होल्ड करने का प्रयास किया था, अपने बॉडी को ट्विस्ट करके आशीष ने और आसानी के साथ निकले एक पॉइंट लेके 25 का मुकाबला नंबर 9 के खिलाड़ी स्क्रीन के ऊपर